Do not smoke. So आतां unfortunately smoking is very very common. So they have they राती मोस्ट लेट कन बसतात, बिंज वॉचिंग सिरीज, तर आमच्या लायफ म्हळ्यार आमच्या स्ट्रोक वा आमच्या ब्रेनाक कशें इम्पॅक्ट घालता? वय, सो नंबर वन आमकां ideally everyone over the age of 25 should get screened for at least for diabetes. There are many patients, even young patients, mostly people are dying either from cardiac arrest or from brain strokes. Follow a balanced diet. Don't go by a lot of YouTube advice. So, कित्याक म्हणसर थोड्या घरांनी आमच्या मुस्तू लेट डिनर, म्हळ्यार काल करतात 10 10:30 वरार जेवतात, इमिडिएटली असं न्हिदतात. आमचे डायजेशन बरें जायनासतना like there are lot of complication happen. So ते एक तुम्ही सजेशन दिलें, ते बारीक खुशी जाली, अर्ली डिनर. सगळ्यांक सांगचें, हांव एक प्लंबर, बॉडीचो प्लंबर. आमकां केदळे वखदां उणें करूंक जाय. हांवें केदळे म्हजे पेशंटाक सांगचें, आतां तुमचे वखदां उणें करया, उणें करया.